जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. भाव भयण्यानो, जेजूच्या आता मुखार आमी येता आसतना जेजूच्या जिणयेंत कुरीस खंयच्या रितीन आसुल्लो हें आमी पळोवंक जाय. जेजूक जल्मातना जागो मेळ्ळो गे ना. जल्मातनांत कुरीस म्हणलें बरीच. जल्मातनांच कसली एक आकांत कावचेनी मोरी एक बोगुल्ली त्या टायमार आनी गर्भांत आसल्या त्या बाळशाक बोगोन आंगी. आज आमकां आधुनीक सायन्स सायकॉलॉजी शिकयता जे कितें आवयक भोगता 9 म्हयने भुरगें गर्भांत आसतना तेंच त्या भुरग्याच्या जिणयेंत दिसता. देखून हांगासर एक आपोवणें, तुमच्या कुटुंबांत कोणी गर्भेस्तीन आसल्या वेळार दुखय नाकात. हे एक आपोवणें की तेंच दुखोवचें, कुलपां काडचीं, नुंज्यो उलोवच्यो, उपाशी घालचें, इरिटेशन करचें केन्नाच करचें न्ही. देखून जायतीं भुरगीं आज पिडेस्त जाल्यांत, कठीण कश्टांक पडल्यांत. जेजूक तें तितल्यार सोडया, त्या भशेन तांणी आपली नियाळ करयत. आनी आज जेजूच्या जिणयेंत कुरीस पळया, जल्मातना जल्मोंक जागो ना. गोठ्यांत मनशांनी सांडिल्ल्या स्थितीचेर आनी जल्मोन थोड्याच दिसांनी म्हणलें बरें, हेरोद्राय बाळशांक जिवेशी मारूंक सोदता. कसलो एक आकांत. ताच्या उपरांत सगळीं जिणी आकांताचीच. मिसांव प्रारंभ केलें. कितल्या जाणांनी मिसअंडरस्टँडींग, कितें कितें वायट उलयलें. सगळीं जिणी हे कुर्साची. ताच्यात मनशांनी इन्कार केलें, नेगार केलें. हें सगळें कुरीस मोगाचें न्हू. देखून त्या पासत दुखीचे मिस्तेर आमकां हे दिल्यात भोव अपुरबायेचे. 5 मिस्तेर जेजू रगात गमेता मुखार जावचें पळोवन तो कुरीस ताच्या दोळ्या मुखार दवरून मोगाचें न्हू. जेजू रगात गमेता. ताका जरबांदांनी मारलें, बांदून घालन. माथ्या कांट्याचो मुकूट सणसिलो. आमकां बारीक खुशी जाता. दुखीचे मिस्तेर, तिसरो मिस्तेर स्वामी जेजूच्या माथ्या कांट्याचो मुकूट सणसिलो. म्हाका थोडे पटें हो तेर्स म्हणटना मोती घेवचें म्हज्या मुखार दिमी घाल्ल्याच्या मांड्याक एक ल्हानसो गुलाबाचो कांटो काडून तक्षण चिरक करून तोपया म्हणून. कशी एक आवाज येत कोणांतल्यान. आमकां बारीक कांय आमकां तोपना न्ही, कोणाक तोपला. कितें एक बारीक रडुल्ले बरी करून सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट सणसिलो. पूण आमकां काही जावना. एक गुलाबाचो कांटो हाताचे तोपल्यार पुरो कितें बॉब संवसार उखलून धरले बरी करता आमी. त्या दिसा 8 गेलो ते ना वयर तसोच. मोगाच्या न्हू हे 5 मिस्तेर आमकां नियाळूंक. आनी जेजू तो कुरीस घेवन सरलो खांद्यार. तो कुरीस सकयल दवरूंक जावना ताका. खांद्यारच घेवन गेलो आनी निमाणें कुर्सार उमकोळ्ळो. हे 5 मिस्तेर कुर्सा विशांत सविस्तार कितें सगळें सुमयाच्या जिणयेंत जावंक आसलें पयलें जाल्लें हें सगळें नियाळ म्हणटा आसतना एक 5 संगती तुमी मोतीन दवरल्यार बऱ्यो. कुर्सा विशांत क्रॉस. हांवें चिंतल्या प्रमाणें, म्हज्या चिंतपा प्रमाणें तुमकां कांय उपकाराक पडों दी म्हूण चिंतपाक येता हांव. सी, फर्स्ट सी स्टँड्स फॉर कॉन्फिडन्स. हरी एका घडये मोगाच्या न्हू कसलोय आकांत अवघड अणवार तुमचेर आयिल्ल्या वेळार कुर्साचेर दिश्ट घाला. ए कायंड ऑफ कॉन्फिडन्स, नवें धैर्य. कुरीस हरी एका मनशा कुळाक उत्तेजन दिल्लो. म्हाका आनी तुका उत्तेजन दिजय. तें कॉन्फिडन्स आमकां येजय. कुर्साक पळोवन भियोंक ना, भियोंक ना. हो कुरीस आमच्या धैर्याचो संकेत जावं दी. आनी देखून पूण आमी आतां तो एक सोबायेचो संकेत केला. प्रॉब्लम ते आमचे. आमकां आज कुरीस खाली एक सोबायेचो संकेत जाला. थोडे पटी एक खेळाची वस्त म्हणले बरी जाल्या. देखून कानांत आनी खंय खंय वॉचाच्या चेनीक आनी परत कुरीस उमकोळटात. ना, कुरीस देवाची सकत. कुरीस खेळाची वस्तू न्ही. आनी ह्या विशांत आमच्या भुरग्यांक सारकी जोगती समजोनी आमी दिवंक जाय. कुर्सांतय खेळ नाका. कुरीस देवाची जानवाय आनी सकत जाल्यार म्हाका आनी तुका एक कॉन्फिडन्स दिवंक. सी स्टँड्स फॉर कॉन्फिडन्स. आर रेस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारी. कम वॉट मे. म्हाका आनी तुका एक क्रिस्तांव जावन देवान दिल्ली जबाबदारी.
पवित्र स्नानांत आमी जेजूचे भाव भयणी जाल्या आमी, पवित्र सभेचे सांदे जाल्या आमी, देवाची भुरगीं जाल्या, आमच्या सैमाच्या पाताक धुवून गेलां. कसली एक जबाबदारी आमकां दिल्या, विसरूंक जाता की रिस्पॉन्सिबिलिटी कशेंय जिवंक जायना. थोडे फावटी आमी काय जालां मोगाचें न्हू, क्रिस्तांवपण म्हणलें उदक ओतून म्हणलें बरें, आमी एक बारीक डायल्यूट म्हणलें बरें केलां, खालें केल्यारय जाता ना, खालें केल्यारय जायना मोगाचें न्हू. कुर्साचो संदेश आमी आज परतून उलय जाय, घट्ट ताळ्यान आमी उलोवंक जाय हर एकल्यानी. तिसरें, ओ स्टँड्स फॉर ओपननेस आनी ऑल्सो ऑप्टिमिजम. खंय म्हाका बाचावी आसा म्हणलें कुर्साक पळयतना आमकां बोगा जाय. पेसिमिजम न्ही, ओ म्हजें सगळें जालें आनी कांय ना, ना. कुर्साक पळयतना हर एका संदर्भाचेर मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुका एक ऑप्टिमिजम म्हळ्यार एक नवो भरवसो, एक नवो भरवसो आमकां उदय जाय. उदेताच उदेता. आनी चवथें, येस स्टँड्स फॉर सरेंडर. खंय सोम्या तुज्या कुशे प्रमाणे जावं, सोम्या तुज्या पांयां तळा म्हाकाच समर्पितां, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हज्या जिणयेन जावं. देखून देदेस्पर जावची गरजत ना, कितेंय जावं दी, सोम्या तुज्या कुशे प्रमाणे जाता. देवाक एक योजन आसा न्ही, देवाक योजन नाय. देवान जर तर सस्नातावन योजन कर, 2000 वर्सां आदीं हें योजन जारी जालां जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या विशयान देवाक योजन नाय. आनी देखून उडास करा जेरेमाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 11वो अध्याय ओळ 20 आनी 9. जेरेमाया chapter 11 verse 29. I have a plan for you, plan for your prosperity and not for your disaster. म्हाका तुजे विशांत एक योजन आसा, तुज्या बोऱ्याक पडच्या पासो तें योजन पाडाक पडचें न्ही. देखून कितें आमच्या जिणयेंत आज घडटा देवाचें एक योजन आसा आनी तें समजल्ल्या वेळार आमकां निरासपण ना. कितेंय जालां जाल्यार येदोळ आनी मुखार कितें जाता 2018 न्ही 3018 कितें जावंका देवाक कळीत आसा. 2018 कितें जावंका तेंय देवाक गोत आसा. देखून निरासपण ना. देवा तुज्या कुशे प्रमाणे जावं, भिरांत ना. पूण करचें कितें, आमी वेळांत आसाव न्ही. आमचें एक 50, 60, 70 वर्सांची प्राय आनी हातूं सगळें जायचें, कशें जावचें. आमचे प्रॉब्लम ते, आमचे सगळ्यांचे प्रॉब्लम ते. आमचे 50-60 वर्सां भितर म्हळ्यार 20 वर्सां जाताना जिणी सुरू करची आमी, 60 जाताना मागीर बोनस, त्या एक 40 वर्सां भितर सगळें जायचें. कितें बांदचें आसलें बांदून जायचें आनी कितें हाडचें आसलें हाडून जायचें. मागीर बाकीच्यांनी घालें करचें आमच्या उपरांत्यांनी. देवाक योजन सस्नातावन प्रारंभ जालां, सस्ना म्हणशेरी आसा. देखून सरेंडर ये देवा, कितेंय तें जावं दी, कितेंय तें जावं दी, तुज्या कुशे प्रमाणे जावं दी. आनी 5वें, वन मोर येस स्टँड्स फॉर सॅक्रिफायस. खंय दिसपट्ट्या जिणयेंत थोडे सॅक्रिफीस हांवें आनी तुवें करूंक आसात. कित्याक म्हळ्यार कुरीस सुम्याच्या सॅक्रिफिसाचो संकेत न्ही. हांवें आनी तुवें करूंक जाय. इल्लें आमकां हर एकल्याकी दुखा जाय मोगाचें न्हू, इल्लेशें हर एकल्याकी दुखा जायच. देखून ह्या संवसारांत आमी चलता आसतना दोळे भिजयल्या शिवाय आमची जिणी उतरूंक जायना. एक माणेस्त म्हणटा, दर्यो पुणी पांय भिजयनासतना उतरून वशेत खंय, पूण जिवीत दोळे भिजयल्या शिवाय उतरून वचोंक जायना. जिवीत दोळे भिजयल्या शिवाय उतरून वचोंक जायना. आनी हांगा सॅक्रिफीस म्हणटा आसतना कुर्साक पळयतना मोगाचें हें उडास दवरा. जो कोण उदकांत नातात तीं खाली वस्तूर बदलतात खंय. जो पानी से नाते हैं वो सिर्फ लिबास बदलते हैं. उदकांत नल्ले वस्तूर मात्र बदलतात. जो पसीने से नाते हैं वो इतिहास बदलते हैं. कोण घामांत नाता ती चरित्रां बदलितात. हें उडास आसूं दी. आनी तेंच तें जिणयेंत इल्लें सॅक्रिफीस त्याग म्हणटा आसतना आमी हर एकल्यांनी घामांत न्हय जाय, घामांत न्हय जाय. आतां नवीनच KSRTCची नवी बस आयल्यान कासरगोड मँगुराक सोडल्यान तांणी ब्लू कलर दिला ताका. ड्रायव्हराच्या फाटल्या सिटीर पयलें दुसरें आसलें एक वाक्य, आतां दुसरें आनी एक आयलां वाक्य. तें वाक्य अशें आसा, तुवें तांदूळ उकडटना शीत करूंक वचचें उदक
तुज्या घामाचें उदक जायचे शिवाय आनी एकल्याचें दोळ्यांची दुकानय. ನೀನು ಬೇಬಿಸುವ ಅಕ್ಕಿಗೆ ಹಾಕುವಂತಹ ಹಕ್ಕಿನೇ ಅಕ್ಕಿಗೆ ಹಾಕುವಂತಹ ನೀರು ನಿನ್ನ ಬೆವರಿನ ಹನಿ ಆಗಬೇಕೇ ಹೊರತು ಇನ್ನೊಬ್ಬರ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಹನಿ ಆಗಬಾರದು. ಅಂತೂ भारी राजांव आसा. त्या विशयान तुमी बसून चर्चा करा. मोगाचें दोन संगती हर एका मनशान आमी सॅक्रिफीस त्याग म्हणटा आसतना इल्लो घाम काडी जेस्त पडटा. कुरीस ताचो संकेत. देखून आळश्या भशेन आरामान कोणेंगी करून दवरलें खावन मुगदूसो काळ न्ही आमचो, आमी घाम काडचो काळ हर एकल्यांनी काडी जाय. देखून कोण घामांत नाता ती चरित्रां बदलितात. सोम्यान बदलल्या, सोम्यान चरित्रां बदलली आनी आमी चरित्रां बदलूंक जाय. आनी मुखार कुरीस म्हज्या आनी तुज्या जिणयेन, कुरीस म्हज्या आनी तुज्या जिणयेन, कुरीस देवाच्या येवजणेंत, कुरीस साम पावलून अर्थ केल्ल्या भशेन, कुरीस सोम्याच्या जिणयेंत आनी कुरीस म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत. कितें हें असो अर्थ कितें मोगाच्या न्हू. कुरीस आसात, कुरीस आसात. आज आमकां मस्तू समस्या आसात. जावं पुरो मारोग समना, उदक सारकें ना, करंट येना, आस्पत्र सोमाना, बास्सां सोमानांत, हे सगळे समस्या आसात. पूण आमी व्हडली तकली पाड करिना. पूण थोड्या संदर्भांनी आमची भुरगीं सोमानान म्हणलें एक आसा आनी भुरगीं सोमानान जाल्यार ताच्या परस व्हरतो कुरीस दुसरो ना. हो हे कुरीस जाता मोगाच्या न्हू. आनी तसल्या संदर्भाचेरी कुर्साचेर दिश्ट घालून सोमया तुंसू आमकां बरवसो आनी आदार म्हूण आमी सांगूंक सोकूंक जाय. देवा आमच्या भुरग्यांक बरी मोत दी. तरेपणी भुरगींच आवय बापायक एक कुरीस जाल्यांत, कुटुंबांत काजारी जिवितांत एक कुरीस जाल्यान जावंक पुरो. व्हंकाल या न्हवरो, न्हवरो या व्हंकाल. ह्या कुर्साक देखून किळो मारून खंय कडेन दवरूंक जायना. देखून हो संदेश कुरीस किळ्यार मारून वणटीर न्ही, वणटीर उमकाळून दवरूंक जायना. कुरीस खांदार आनी ह्या कुर्साक घेवन वेचें, कुर्साक घेवनूच वेचें मोगाचें न्हू. जावंक पुरो पती एक कुरीस जाला, ह्या पतीन एक कुरीस जाल्या तुमच्या तुमच्या जिणयेंत. जावंक पुरो थोडे फावटी ल्हान प्रायाचेर पोरूस एकली भयण अशें उलयता आसतना म्हणाली, न्हवरो मस्तू वर्सां आदीं सरला, दोग भुरग्यां आसात. तातूंत एका भुरग्याक कितें दोळ्याक कितें एक्सिडेंट एक जालें, दोळ्या भितर एक आरसो रिगलो, एक ऑपरेशन जालें, आतां आनी एक ऑपरेशन करूंक हा म्हणाली. पूण ह्या भयणीतय धैर्य उणें जावंक ना. ती म्हणाली, फादर पयशे नाकात म्हाका, मागल्यार पुरो तुमी. कसलें एक धैर्य म्हणटात. म्हज्या भुरग्यांक एक बरो फुडार दिवंक हा फादर म्हाका. कशें न्हू हिचें एक धैर्य पळया. त्या अंताचेर तिका ती ल्हान प्रायाचेर विधव जाल्या. खंय एका घरांत ती काम करता, ती थंय घर नितळ करचें, साफ करचें काम करता आसा, तरी एक उल्हास, एक उर्बा पळया मोगाचें न्हू. चिंतूंक जायना तसली एक उर्बा. तिच्या जिणयेंत ती कुरीस घेवन चलती आसा. जावंक पुरो तरेपणी पिडा, तरेपणी मारेकार पिडा. कितलें वोकात केल्यार सुमार जायना. हे कुरीसच न्ही, हे कुरीस न्ही. ते आवे मारिया पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर कुडपा देवळाच्या वयर थंयसर आसा. कॅन्सर पिडेंत निमाण्या अंतर आसल्यांक अप्रूप खंय अवकाश मेळटना वसा वाड्या जमतीचे, तुमच्या वाड्याच्या लेकार वचून एक विजीट करा, पळया. निमाण्या अंतर आसल्यांक कॅन्सर पिडेंत मोर्च्या स्थितीर आसल्यांक जात कात पळयनासतना आमची लविनाबाई आनी तिचो तो ग्रूप थंय तांकां चिकित्सा करनासात. तांचे तांणी मोठो घाला. वेर देर इज नो क्योर, केअर बिगिन्स. वेर केअर एंड्स, क्योर एंड्स, केअर बिगिन्स. समज जायना त्या वेळार मनशापण मात्र दाखोवंक जाता. देखून जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत थोडे फावटी मारेकार पिडा आसा. कितलें वोकात केल्यार सुमार जायना. वो हे कुरीसच न्ही. ओवूंचो आनी सोलसो खंय उमखळोन दवरचो. ती पिडा खंय खिळ्यार मारची. ती पिडा एक कुरीस जाला. जावंक पुरो काम ना. आज जायत्या तरणाट्यांक काम ना मोगाचें न्हू. जायत्यांक काम ना. ह्या विशयान उलोवंकय जायना. काम ना. बेरोजगारींतलें सडलां. आमच्या भावा भयण्यांक दिसपडटे एक आकांत म्हणले बरी भोगता. केदळा काम वेता म्हूण गुत्तू ना. कितल्याशा जाणांनी रीण आनी काण कालिंगे गर्गी ल्हान जागोगी काण गेला. कशें फारीक करचें म्हणलें एक कुरिसा भशेन जालां.
कुरीस सकयल दवरूंक जायना, कान घेवनूच चलचें. जावंक पुरो सैरीक लागना, सैरीक लागना. एका म्हणून सगळें कुरीस म्हणलें बरें दिसता, कितें करचें? आकांत खावचें न्ही भोगता. शेज सांबारा मानस तापासा, शेजारची निरंतर उपाद्र दितात. एक वाट दिनात, पिड्यान पडल्यान घरा मनशां उखोल वरीचे व्हरूंक समेत एक वाट ना. एक कुरीस न्ही, कालें करचें, कालें करचें. थोड्या कुटुंबांनी आमाल पिवोन सडलां, आमाल पिवोन सडलां मोगाचें न्हू. ह्या विशयांत इल्लेशें गमाण दिया, इल्लेशें गमाण दिया. ताका आमी वडाय कारण जाल्या आमी खरें संभ्रम आसता आसतना एका काळार मालगडी गुठान पियोन भुरग्यांनी पळोवन वचो म्हूण चिंतालीं. आज हातांत एक परगड तरान एक ग्लास आसल्यार व्हडली मनशां म्हणलें चिंता पायलां. आनी थोड्या वर्सांनी परतून परतून बेवडेच भरतात की म्हणलें एक आकांत बरतें आसा. बिरमोतेची गजाल. हो एक कुरीस मोगाचें न्हू, हो एक कुरीस. कितलींशीं घरां पिड्ड्यार जालीं, कितलें गळुलें पुरा नासाच्या वाटेर आसा. आनी थोड्यांक घरच्या मनशांक गॅम्बलींग करचें पिशें सुरू जालां, बॅट्टींग खंय आसलें पुरा वॉकडावन जालें. खंयचें खंयचें रीण कान घेवन कोणा कोणाचे पयशे पोटी मारून कान घेवन पुरा बॅट्टींग खंय. कालें करचें? घरच्या मनशांक एक कुरीस जाला. विविध नोमण्याचे कुरीस आमच्या जिणेंत आसात मोगाचें न्हू. कितें करचें? कोणा कडेन सांगचें? हे कुरीस खंय कडेन किळो मारून वणटीर म्हणी दवरूंक जाल्ले जाल्यार जायनात. देखून कुरीस किळ्याक मारून वणटीर न्हय, कुरीस आमच्या खांद्यार आमी दवरचें मोगाचें न्हू. ताच्या वयर मागीर दुबळी काय आसा. एका रितीचो एक कुरीस कितलें केल्यारय पावना, कितलें केल्यारय पावना. ताच्या इड्यांत मोगाचें न्हू तिका आसले आनी भुरग्यांक गरजे बायलें दिवन दुबळ्या मनशांचें जिवीत बिरमोतेचें जालां, बिरमोतेचें जालां. कितें गरजेचें दिल्यार वण्णें आसलें. थोड्या लागीं जायतो आसा दुडू, जायतो म्हळ्यार कुस्ता म्हणलें बरें. भुरग्यांक गरज नातलें दिलां आनी तें पळोवन बाकीचीं दुबळीं भुरगीं घरा वचून आवय बापायक इतलें उपाद्र दितात. तांचें जिवीत बिरमोतेचें दिसपडटें रडचें जालां. हो एक कुरीस न्ही गे मोगाचें न्हू, हो एक कुरीस न्ही गे. मोस्तू संगती आसात. चिंता आसतना आमी मुडायक वसाचें मोगाचें न्हू. देखून खाली ही सादी एक 4 मागणी केली तितल्यार मूग जालें. कांय हात वयर करून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हळें इतल्यार मूग दाना मोगाचें न्हू. थंयच प्रारंभ जायचें. आनी आज तुमी म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा दिसा हांगा येवंक देवान फावो केलें आनी येवच्या म्हयन्यान परतून एक येवंक आ म्हणचो तें लेख न्ही. तें येया आनी 4 जाणांक आपूण हाडा. पूण तुमकां ह्या विशयांत आनी गुंडायक वसाचें आमी आमी क्रिस्तांवांनी क्रिस्तां बरी कशें चिंतचें, कितें करचें आमी, खंयच्या रितीनी आमच्या भावंडांक कायली कुमोग करची. जायत्यो संगती आसात आमी नियाळ करूंक. आमचे तावन कोणायकी आमी कुरीस दिला गे. या हांव या तूं कोणायकी कुरीस जाले हांव गे. नॅगींग करचें. थोडे फावटी कुटुंबाच्या एका सांद्यान जावं दी पती या पतीन कितलींशीं वर्सां मोगाचें न्हू पयशिल्ल्या गांवांत वचून त्या वोतांत त्या धुळींत मातयेंत गळोवन जोडुल्लें आसा. 20-25 वर्सां गळोवन फाटी येतना एक देडकी दवरुना. एकत आपणाच्या नांवार कर्ण जालां. ह्या पुरा जॉली कर्ण अय्याशी कर्ण वॉकडावन जालां. कुरीस न्ही गे. कितलेशे जण रडते आसात, कितलींशीं जाणां, कितल्योश्यो आवयो आज रडते आसात. दादल्यान पुरा पियोन होगडायलां. कितलेशे दादले आज रडतात, व्हंकलेन पुरो होगडायलां. कुरीस न्ही गे हे. ह्या विशयान गमान दिवंक जाय. कित्याक त्या परगांवा वचून गळचें, पयस पयस वचून गळचें. फाल्यांचे दीस बरें जाय म्हण गे. हें देवाकी बरें दिसात गे. देखून हे सगळे कुरीस मोगाचें न्हू हाच्या मोदें आमकां बरवसो आसा. बरवसो सांडचो न्ही. हर एका घडये कुर्साचेर दिश्ट घालूंक आमी प्रयत्न करया. दिंबेर पडया आमी, दिंबेर पडया. कुर्सा सावळेंत रावोन तरी हें गीत आमी आतां गावचें प्रयत्न करया. सावळेंत रावो तरी विशेव आमकां मेळटा. जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कुर्सा आमार काप
पोटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळाप पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा क्रिस्ता कुर्सा आमार कापटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळा पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा सावळे राबो रावता शांती म्हाका मेळच्या उसोन आसात गायेल्ले हात आरावन म्हाका धरच्या खुर्सा सावळेंत उबो रावता शांती म्हाका मेळच्या उसोन आसात गायेल्ले हात आरावन म्हाका धरच्या खुर्सा आमार कापटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळा पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा क्रिस्ता कुर्सा आमार कापटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळा पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा सावळेंत रावो तरी परवो सोवू माळता सर्गा संवसारा मोदलो जेजू सर्गी वाट दाखयता खुर्सा सावळेंत रावो तरी परवो सोवू माळता सर्गा संवसारा मोदलो जेजू सर्गी वाट दाखयता क्रिस्ता कुर्सा आमार कापटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळा पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा क्रिस्ता कुर्सा आमार कापटलून धरलाय सोम्या सर्मान ओगळा पावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा मोगाच्या न्हू थोड्यो घडयो आमचे दोळे आमी दांपया खंयच्याय रितीनी आमी हेरांक कुरीस जाल्यांगे काळजांतावन वो एक मोठो नियाळ आमी अरियेंतल्यानी करीसय खंयच्याय रितीनी आमी हेरांक एक कुरीस जाल्यांगे
हेरांचें जिवीत हांवें कश्टांचें केलां गे. मुझे वरवीं हेर कोणी कश्ट जातात गे. जावंक पुरो म्हज्या उलोवण्या वरवीं, म्हज्या आळसाया वरवीं, म्हज्या वायट संवया वरवीं, ल्हान ल्हान संगतीक हांवें तोंड पुगयल्ल्या वरवीं, लेखावर तो कर्स केल्ले वरवीं, खंयच्याय रितींनी हांव हेरांक कुरीस जालां गे जाल्यां गे. आयच्या दिसा सोम्या लागचें बोक्सांनी मागया. गरज नासतना भुरग्यांक इराराई करन, तांकां मारन कठीणायन सोलोवन, घरांत गरजे भायली खारांदाय इराराई करन, कितलेशा वर्सां आदीं जाल्लीं गडितां परतून परतून तिन्स उस्तून हेरांक पिसांतूर केलां गे, तर आमी हेरांक कुरीस जाल्या. तुमचो नियाळ तुमी मुंदारसिया, तुमचे इतल्याक मावून बसल्या वेळार नियाळ करा. जिणी बदलतली. सांगातस हेरांनी आमकां दिल्ले कुरीस ह्या घडये मोती घडया, तांचे पासत मागया आमी. कुर्सार तावन बापा तांकां बोक्षी ते नेनान ते कितें करतात म्हणलो आमकांय आज तेंच प्रेरण दिवं दी. हेरांनी तुमकां दिल्ले कुरीस ह्या घडये तितकेशे मोती घाडा. ते सोडून धांवोंक जायना. दिसपडटें तुमी वोवून घेते आसात, चलते आसात, पुरासान भोगता, बेजाराय भोगता, मोती हिराराय भोगता, रोडोवंक येता. आज तांकां बोक्षी आमी. ह्यो एकात्त नाण्याच्यो दोन कुशी मोगाच्यो न्हू. आमचे वरवीं हेरां रडतात आनी हेरां वरवीं आमी रडते आसा. तोच कुर्सार उमकोळ्ळो सोमी, तोच ह्या सक्रामेंतांत उंड्याच्या आनी वायनाच्या रुपार आसचो वो सोमी, ल्हानशे एका वस्तूंत आमचे समोर आसचो सोमी. आमकां प्रेरण, बोळ आनी सकत दिवं दी. तोच कुरीस आमची सकत आनी जानवाय जावं दी. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक ह्या देवाडा सक्रामेंता आमी गावया. येत्या वोडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुरविल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सलवून वेच्या हस्कत विश्व्या बाबाडताचे बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्या नरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समा समीना वाडता. एक घडी बरो परगांवांत आसल्या आमच्या भावंडां पासत मागया. जायत्यांक कामाची भद्रती ना जाल्या,
आनी ती पाटी आयली जाल्यार कितें करतली म्हणलें कळीत ना. तुमच्या कुटुंबाची, तुमच्या शेजाऱ्याची, तुमच्या सैऱ्या मदलीं जो कोण परगांवांत आसात तांचे पासत मागया आमी. दिंडी गेल्ले कडेनच तुमच्या फाटल्यान कोण आसात, तुमच्या मुखल्यान आसात, तुमच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसल्या पासत मागा. तुमी तांचे पासत मागतना ती तुमचे पासत मागतात. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.